Only when Maharashtra, Karnataka, Delhi and other states in India, Punjab and all, they go into total zero. म्हणजे आमचे गोंयान जे आमी ग्रीन झोनान येयल्या, ऑल केसीस रिकवर्ड, तेन्ना आमी बॉर्डर्स ओपन करप आनी नेगेटीव सर्टिफिकेटी घेवन, कोवीड नेगेटीव सर्टिफिकेट घेवन बिजनस चालू करप. ताका बरो टायम लागतलो, म्हाज्या हिसपान 1-1.5 म्हयनो आनीक लागतलो, कित्याक थिंगा केसीस रायज आहा, चालू आहा. Goa borders are totally safe and there is patrolling in the sea. आमचे vessels are patrolling, so we are not allowing anybody to come. जाल्यार मायकल बाब दिसता अशें कितें खंय तरी आतां मायनींग स्टार्ट करपाची गरज पडटा म्हणून? मायनींग स्टार्ट जावपाकूच जाय, but tourism is a activity which is going on for so many years. 1970s start जाल्ली ती, 80s वयर गेली, 90s भरपूर वयर गेली. Due to lockdown our request towards relief in collecting following taxes हें तांकां दिवचें म्हणून. रोड टॅक्स आहा, passenger tax, renewal of permit, renewal of authorisation, renewal of driving licence, fitness, PUC, हे इतले तांकां वर्साक फारीक करचें पडटा. प्लस इन्शुरन्स, इन्शुरन्स तांकां भरचोच पडटलो. बट बाकीचे जे वस्तू आहा हेका सरकाराचे तिजोरीन पयशे वयता. हिंगासूर कितें तरी तांकां रिलीफ दिवचो म्हणून आमी मागणी केल्ली आहा. तेणें डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक मार्क केला आनी पुटअप कर म्हटल्या फायल, आनी पॉझिटिवली कितें ना कितें रिलीफ तो 100% दितलो ही म्हाका गॅरंटी आहा. इतले मजगती केंद्रीय आयुष आनी संरक्षण राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, परराष्ट्र व्यवहार मंत्री जयशंकर व परराष्ट्र व्यवहार राज्यमंत्री मुरलीधरनाक मेळ्ळे. तारवटींक गोंयांत हाडपा विशीं चर्चा जाली. तुमचो श्रीपाद नायक बाब सेंट्रल मिनिस्टराक, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्सांक बाब मेळ्ळो आसा. तुमच्या सायडच्यान फायनल प्रोसेस कितें फूल डेटा आहा पळय तुमी ऑलरेडी सबमीट केला? सबमीट केला आमी, ऑलरेडी सबमीट केला. जितलो डेटा आमच्या ऑफिसान, कारण एंथनी डिसोजा जो आमचो डायरेक्टर आहा ताका गव्हर्मेंटान नोडल ऑफिसर म्हणून अपॉयंट केला. सो तेजे कडेन जितलो डेटा आतां कलेक्ट जाल्लो आसा तो सगळो डेटा कलेक्ट करून तो आमी ऑलरेडी सीएम ऑफिसान सबमीट केला. सीएम ऑफिसाच्यान सीएमा कडेनूय हांव आतां उलयला. सीएमूय आमी हेज्या संबंदान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन उलोवणें जाल्लें आसा तेजें. Bureau report, Prudent.